गुरुसचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दे झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. जण एकल्यांक देव बरो दीस जण एकल्यांक फौज जावं दी. हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 14 हेब्रेवाच्या पत्रांत 22:12 वळी 14 सक्त लगीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवंत जावंक सोदा तवळ मात्र सोम्याक तुमी पळोवंक शकतल्यात. ह्या सकाळच्या वेळार देवाक अर्घ दिवया, ताका वाकणया, ताका आमी दिनवास या. कित्याक तो आमचो मोगाळ जावन आसा. तो आमकां राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमी आसता आसतना आमकां भाग्यवंत जावंक आपयलो देव व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. मोगाळा बापा, ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता बापा. तुका आमी वाकणटा बापा. तुका आमी स्तुती करता बापा. तूं आमकां राखून व्हरतें आसाय, सांबाळून व्हरतें आसाय. तुज्या मोगा लागीं आमकां एक करून दवरतें आसाय. तुवें सर्व उपकारा खातीर आमी तुका दिन वाजता वाकणटा आनी आराधन करता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान महापुरबायचे उतार आज आमकां म्हणटा की हेब्रेवाच्या पत्रांत 22:12 वळी 14 म्हणटा की सक्त लागीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवंत जावंक सोदा. आमी आसांव भाग्यवंत हप्त्यांत. आमी खंय आसांव भाग्यवंत हप्त्यांत. भाग्यवंत हप्त्यांत. कित्याक हांगा म्हणटा की उतार सांग पावलो सक्त लागीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवंत जावंक सोदा. भाग्यवंत जावं ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत हे 40 दीस आमी जायत्यो प्राचित्कां नासल्या रिती आयकल्या, देवाचे उतार आयकल्या, बरो दवरला, वाचते आसांव. परिवर्तन जावंक जायते आमी ट्राय करन आसांव, कोशिश करन आसांव. ह्या सकाळचे अपुरबायेचे उतार भाग्यवंत जावंक सोदा. आमी कितले भाग्यवंत जावंक सोदता आसतना तितलोच देवसार आमच्या जिवितांत जायतीं कामां करता. म्हज्या मगच्यान एका कन्वेन्शनान एकूटाम मेळ्ळें गो बायला. ते म्हणा लागलो, गो म्हणा लागलो, ब्रदर सांग इले सांग कित्याक म्हणल्यार दिसा 4 पटी तुजे मागणे आयकता, सगळे वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरता, सगळे करन आसा जाल्यार कांय फायदो ना, बदला वडना. तर बायल सडनली म्हणा लागली, ब्रदर
हांवें 4 फावटी मागणें आयकलां व्हड ना, हांव बदलां आनी व्हड ना. बट वो कितले वर्सां संडे मिसाक वचना, थंय झगडे. हांवें विचारलें कित्याक तर कन्वेन्शनाक ह्या रितीन आयल्यात तुमी? नाही ब्रदर, आमच्या समस्या आसा भुरग्यांची त्या खातीर आयल्यात. नाही, पहिले तुमी बदला. जर तूं बदला थंय, जर तुकाच तूं परिवर्तन करते, म्हाकाच हांवें परिवर्तन करना जाल्यार आज म्हजी जिवीत हांवें बदली ना जाल्यार आज त्या खातीर इसाया प्रवादी पुस्तकांत 49:9 वळी 1 तर म्हणटा की आमकां जाय तेवढे वाचप आमी जाय तेवढे वाचला. वाचे घडी पळया सर्वेस्परसो हात तारण करूंक सकना तसलो तितलो मोठवो न्हय. कित्याक तो दयाळ मोगाळ काकुदा, तो विश्वासी देव आमकां हर एक सकाळी तो रात म्हणून सकाळ पर्यंत आमकां राखतलो, आमच्या सांगात आसतलो, आमच्या उजव्याक आसतलो, आमच्या दाव्याक आसतलो, आमच्या मुखल्यान आसतलो, आमच्या फाटल्यान आसतलो, आमच्या भितर आसतलो. आमचो देव आमच्या सांगात आसा. म्हज्या मोगाच्या न्हू, हे सकाळच्या ह्या बागेवर तपतात आमी एक घडी चिंतूंक जाय, म्हजी जिवीत हांव परिवर्तन जाते आसा गी. आज हांव लोकांक शिकवता म्हजें जिवीत परिवर्तन म्हणलें कितें आसा गी. न्हय, काल केल्लें आज सडत करते आसा गे ना, इल्लें म्हणून हांव सोडूंक ट्राय करता गे. हांगा भोव आपुरबेन म्हणटा की हांगा पळया, सक्ता लागीं समाधानान जियोंक पयिल्ले सुद्दां सक्ता लागीं तुज्या भुरग्यां सांगता, तुज्या बायले सांगता, तुज्या घोवा सांगता, तुज्या भाव भयणे सांगता, तुज्या माय मावा सांगता, आवय बापाय सांगता, कामां थंय आसल्या थंय तुज्या बॉस सांगता, तुज्या हाताच्या सकयल कामाक आसल्या व्यक्तीचे सांगता. समाधानान जियोंक शिका. आमी समाधानान जियोंक शिकोवंक जाय. फर्स्ट उसा मळदोवचे तशें जायती मोड आसा, पण आमकां म्हणटा गे कोलेस्काराच्या पत्रांत 23:13 एकडे वाचचे आमी एकामेकाक सोसून वरा. ह्या हप्त्यांत आमी शिकोवंक जाय, एकामेकाक आमी सोसून वरया. उसामळे आसाच, उसामळे येताच, दर्योय उसामळ जाता, वारेय उसामळ जाता, हरियर उसामळ म्हणल्यार आसा. परतून वाचया एकामेकाक सोसून वरा आनी एकामेकाक दुर्सोन कारण आसा तरी दुर्सोनची कारणां जायती आमच्या मदें आसा. कित्याक दुर्सोनच्या बरीची जायती परिस्थिती आमच्या मुखार आसा. वय आमी अस्कत जायती सवालां, जायती गणितां, जायती विशय, जायती सवालां. परतून वाचचे हांगा म्हणटा एकामेकाक सोसून वरा आनी एकामेकाक दुर्सोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. म्हज्या मोगाचे न्हू, भाग्यवंत हप्तो निमाणो ब्रेस्तार प्रत्येक तरान पळय शुक्रार, निमाणो शुक्रार, मातुरे हालेलुयाचो शनिवार, आमकां हे सगळे 3 एक संगत मेळटे आसात. तर आमी भाग्यवंत जावंक जाय. हांगा म्हणटा की हांगा परतून हेब्रेयकाराच्या पत्रांत 12:20-14 सक्ता लागीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवंत जावंक सुद्दां तो वेळ मात्र सोमयाक तुमी पळोवंक शकतल्यात. सोमयाक तुमी पळोवंक शकतल्या. आमी पळोवंक जाय ते सोमयाक एक दिसा त्या वेळा भाग्यवंतपणान जियेतना सोसून व्हरता आसतना आमी सोम्या सांगत आसता आनी सोम्याची कृपा, सोम्याची सकत, सोम्याची पदवी आमचेर, आमच्या भुरग्यां बाळांचेर, आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर आमी पळोवंक शकता. म्हज्या मोगाचे न्हू, हे कुटाम हे भुरग्यांक घेवन आयिल्ली आनी म्हणाले ब्रदर हे भुरग्याची एग्जाम परवा, ब्रदर व्हडले समस्या, कितें राती वाचता दिसा विसरता. हांवें सांगलें ओके, बट तुमी हांगा झगडा ते आसात, ह्या भुरग्यांक कशें आशिर्वाद जोड घेवची. पहिले तुमी समाधानान जियोंक शिका. एक हप्तो तुमी समाधानान जियोंक शिका, ऑटोमॅटिकली दैवीक पवित्र आत्मो, पवित्र दैवीक सत्य तूं मागूंक सुरू करताय, तीच दैवीक सत्य त्या भुरग्याचेर देवे जे कितें त्या भुरग्यान मेहनत केला ताचो प्रतिफळ मुक्तल्यान त्या भुरगे लुंवतले आनी तुमी पळयतले. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या 3 दीस कन्वेन्शनान बरी तेणें बऱ्या रितीन कुमसां जाली, रिपेंट केलें, पश्चाताप केलें, एक समाधानाची कुटाम जावंक तेणें निर्धार केले. तांकां कळ्ळी तांचे भितरले गडी अस्कत काय कितें, ते निर्धार केले आनी त्या दिसान भक्तीपणान घरान दिमेगान मागणें करूंक सुरू केलें. भक्तीपणान म्हज्या मोगाचे न्हू, परतून मेसेज धाडली ब्रदर
हर एक एग्जाम बऱ्या रितीन आमच्या भुरग्यांक बरयला. हर एक एग्जाम कित्याक देवाक आमी पळोवंक जाय. हांगा म्हणटा की आमकां तवळ मात्र सोम्याक तुमी पळोवंक शकतला. सोम्याक आमकां हर एक दिसा पळोवची आशा आसूंक जाय. न्हय की आमी संवसार बरो आसा ते खबरो उलोवन नालिसपणान जियोवन वायटपणान जियोवन जावं फुरो पोन्ना 100 वर्ड ऑफ गॉड सद्दां वाचल्यार हांवें सोम्याक पळोवंक जाता की न्हय की 3 ते 4 सकाळीचे बागणे सांजेचे नायट वीथ जिजस सगळें पळोवन जर हांव समाधानान जियेना हेरांचें समाधान पाड करता जाल्यार हेरांचें समाधान पाड करूंक कारण जाता जाल्यार हांव दुर्सातें आसा जाल्यार हांगा म्हणटा की साम पावल आपुरबायन एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुर्सोवंक कारण आसा तरी एकामेकाक बोक्षया तुमी दिता त्या बॉक्सांनी सोम्यान तुमकां दिल्ल्या त्या बॉक्साण्या बरी जावं सोम्यान तुमकां दिल्ल्या त्या बॉक्सांना बरी जावं सोम्यान त्या कालवारीचेर कालवारच्या पर्वतार आप कुरीस घेवन वचून त्या कुर्सार म्हणा लागलो की बापा तांकां बक्षी बापा तांकां बक्षी बापा तांकां बक्षी. हांगा म्हणटा की सोम्यान तुमकां दिल्या त्या बॉक्साण्या बरी जावं तुमी दिवचे ते बॉक्साणे तुमी दिवचे ते बॉक्साणे. आज आमच्या बॉक्साने त्या रितीर आसा की तशें आसा की परतून आमकां म्हणटा की एफेसकाराच्या पत्रांत 22:4 म्हणटा की सदांच लानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावन चला एकामेकाक सोडून तुमी मोगान सुदर्शन वरा. लानवीक जाया बोळी जाया एकामेकाक सोडून बऱ्या रितीन तुमी सुदर्शन वरा. ते लांब करून वयर दवरून 4 जाणां म्हाका घासोवचें नाका. जावं फुरो मुकल्या मनशा दोरी सूख जाला जाय म्हणूनच केला आसूं दी खंडीत जावं देव त्याच्या मनाक उस वाडूं दी. परतून आमकां म्हणटा की गलातकाराच्या पत्रांत 22:2 म्हणटा की एकामेकाची वचे वोवया अशें क्रिस्ताचो उपादेश तुमी पाळटाल्यात. एकामेकाची वचे वोवया. आज मुकलो मनीस दुर्साता तुका केंटा तुका नालिसकाची उतरां उलयता सोंसून व्हर ताचे ल्हानशे वचे तूं वोवय. आज कळीत ना तो कित्याक तशें जाला खंडीत जावं देव तुका रेस करतलो देव तुका वर्ते करतलो. हे कुटाम 3 दीस रिट्रीटीच्या उपरांत तांचें जिवीत ताणें परिवर्तन करूंक सुरू केलें. तांकां कळ्ळें आज आमचे भुरगे कित्याक अशें जाते आसा कित्याक आमचे भुरगे अस्क जावन आसा. आमी त्या भुरग्यांक आमकां झगडटे आसात. आमी त्या भुरग्यांक एकामेकाक शिराप घालून घेते आसात. तूं समाने हांव समाने तूं समाने. ताणें चिंतलें ना आज ताणें स्टॉप करतलें हांव 3 दीस देवाचे उतार भोव आपुरबायन ताणें आयकले नियाळले तांचें जिवीत ताणें परिवर्तन करूंक सुरू केलें. विस्वासी देवान ताच्या भुरग्याक वर्त्या आशिर्वादान भरलें. म्हज्या मोगाचें ह्या बुधवाराच्या दिसा आमचें जिवीत सुमेच्या हातांत समर्पीत करया. ताची दैवीक काकूत आज आमी अनुभव करया. आज म्हज्या मोगाचेर आणखी खंय चान्स आसा जर आमी कुमसा जावना जर आमी दुर्सातें आसा जर आमी बक्षूं ना आयच्या दिसा आमी बक्षया आनी सुमेचे सकत आमी जण एकले अनुभव करया. एकडे भर आमचे हात आमी आमच्या काळजांत दवरया दोळे आमचे धांपया. प्रत्येक तरान ह्या गायना दवरी मागता आसतना सुमेच्या अगणी सकत आमी अनुभव करया. 2 टेस्टमनी हांगा आसली आमी आयकुया. जितल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकानी सूख रसतलो दुकानी सूख रसतलो तो सांभाळटा जाणेकल्यांक तोच सांभाळता सदा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार जिणेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुका दोळ्यांनी भरता दुकानी सूख रसतलो दुकानी सूख रसतलो तसो सांभाळटा सदा तोच सांभाळता सदा. म्हज्या भावानी म्हज्या भयणी चंचल जायनाका ताच्या दिसा चंचल जायनाका गंगा
स्ट्रगल जायनाकात कित्याक देवाचे उतार म्हणटा आय साम चॅप्टर 94 वर्स 14 सर्वेस्वर आपला परचेक सोडसो ना आपल्या दायसांक तो सोडसो ना आपल्या परचेक तो सोडसो ना आपल्या दायसांक तो सोडसो ना चंचल जायनाका त्या सकाळीच्या वेळार आयच्या दिसांत कित्याक तो आमच्या सांगत आसा आस्तलो पोंच पर्यंत आस्तलो पोंच पर्यंत सदांच हांव तुज्या लागीं म्हणटा Thank you for praying for my mother, Eliza Fernandez. Thank you for your prayers. My mother was hospitalized for her coughing was not stopping for 3 weeks. Initially, her lungs were operational at 37%, and by November, after the treatment, she was okay. But in December, first week, she contracted cold, and doctor said her lungs have become weak. So she had to be admitted. By November 20th, we admitted, and I emailed Brother Prakash's number for petition. And they prayed and they gave me word of God. I thank you for all your prayers. She was discharged on 24th. After that, she was weak, but I still messaged for your prayers, and she is better now. And thank you for all your prayers. Thank you, Brother Prakash and team, and thank you, my God. Ruby बॉम्बेसान म्हाका आनी म्हजे धुवेक युरीन इन्फेक्शनाचो प्रॉब्लेम आसलो तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें व ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें ते आमी दोगांय रिपीट करतालीं आनी थोड्याच तेंपान आमच्या दोगांचें इन्फेक्शन नाश जालें आनी परतून म्हाका म्हज्या हाताक आनी पांयांक एलर्जी जावन म्हाका इचींग जातालें तेन्ना हांव ती सेम वर्ड ऑफ गॉड म्हणटाली आतां ती एलर्जी नाच जाली ह्या सगल्या बेसावा खातीर हांव दोनया देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश व तेच्या टिमाचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता थँक यू जिजस प्रेज यू जिजस हालेलुया जिजस 5 भासोण्यो हांगाची स्क्रीनर आसा सगळी आपुरवण वाचया आणि सुमेची कृपा आम्ही अनुभव करूया आणि 2 टेस्टमनी आम्ही हांगाची आयकुया साम चॅप्टर 55 वर्स 22 तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांभाळटलो प्रामाणिक मनशाक तो केदीस दंडलो दिवचो ना आयसाया चॅप्टर 26 वर्स 4 सर्वेस्पराचे सदांच विश्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खराब साम चॅप्टर 37 वर्स 4 सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो एझेकियल चॅप्टर 36 वर्स 27 म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलाशे करतलो आनी म्हजो आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो साम चॅप्टर 9 वर्स 18 कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसरना दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना म्हजें नांव बेनेदिता हांव मुंबयसान उलयतां म्हजे थंय केल्ल्या बरेपणाक हांव देवाक आर्गां दिता आमी गांवाक गेल्ल्या आनी 19 तारखेर परतून येताना म्हजी भयण मार्सेलीन हिका वाटिका प्रॉब्लम चालू जालो सांजे 8:30 ट्रेन आसलेली 5 वरां ताका अचानक प्रॉब्लम चालू जालो कितें करचें म्हणून कांय कळना ह्याच वेळार हांवें देवाक चोय उतर म्हणून चालू केलें आनी ताकाय म्हणून लायलें ते 20 मिनिटां भितर देवाच्या उतरान काम करूंक चालू केलें हेब्राव 4:12 देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक दोन्ही बाजूंनी पाजलेल्या तलवारी सारखे ताका बरें दिसलें 7 वरार आमी भायर सरल्या तशेंच आमची ट्रेन तिकीट कन्फर्म नसलेली ती कन्फर्म जाली आमी बरे भाशेन बॉम्बे येवन पावल्या ह्या सगळ्या उपकारा पासत देवाक हांव काळजान थावन आर्गां दिता तशेंच प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या ग्रुपाक देवाची आशिर्वादां मागता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया
माझे नाव सिसिलिया डिसोजा. आमचे घरचे काम पोंताक पावोंक हांवें प्रकाश ब्रदर मागोंक सांगून आसले. तेणे आमकां देवाचे उतर वंसूंक दिवन आसले. दिसाक 3 फावटी आमी वंचताले. आतां बरे तरेन आमचे घरचे काम पोंताक पावोन गेरो कोल जाला. अर्गान जेजू, अर्गान तुका सुमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. घडीभर आमच्या दोळ्यांनी धांपया. मागया आयच्या दिसा मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आयच्या दिसा आमी तुज्या लागीं परतून मागता. तूं विस्वासी, काकुळदार, दयाळ, मोगाळ, आमचो आसरो, आमचो बरो सतून जावन आसाय. सुमिया जेजू प्रत्येक तरान हप्तो पूर्ण ते भाग्यवानपणाचो हप्तो जावन जियोंक म्हाका कृपा आनी बळ लाभय. आजुनूय म्हजे भितर कितें आसा हें सगळें म्हजेतान पयस कर सुमिया. तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हजे भितर उण्यापण, हस्कतकाय, वायटपण, इराराय, सगळे कावचिनी, भिरांत, पातका सांकळ्यो संपूर्ण रितीन पयस कर जेजू. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. सुमिया कर म्हजी काकूत. आयचे कोणी आयुश्यांत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तोंडाचो लास्ट स्टेजीर आसा, कोणाचे कॅन्सर, प्रत्येक कोणाच्या कामात समस्या आसा, रिणार आसात, घरान समाधान एकामेका मध्ये झगडे, झूज, इराराय, बेसाराय, अडकळ्यो हे सगळे नापयस कर. तुझे उता दोंदरेचे तालवारी बरी आमच्या काळसान मोनान जिवीत रोमोन आमचे जिवीत परिवर्तन जावं दी म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू प्रत्येक तरा भाग्यवंत हप्तो जावन आसा. भो आपुरबायन ह्या हप्त्याची आमी तयारी करया. इस्टर कशें सेलेब्रेशन करचें म्हणल्या विशयान न्ही, बट कशें आमी सुम्या लागीं रावचें. तशेंच शुक्रारा गूड फ्रायडे जावन आसा. शुक्रार दैवीक काकुतीची नव्यानं सुरू जातात. आमचो मेन एमच दैवीक काकूत. त्या खातीर ह्या शुक्रार, शेनवार, आयतार विशेष रितीन आमी एक गरजे खातीर एक हप्त्यान मागतले, एक दिसा मागतले. ह्या सगळ्या नव्यानं भाग घेया. सांगा एकामेकाक बापूरबायन सोम्याची काकूत, सोम्याची सकत, सोम्याची पदवी जण एकले आमी अनुभव करया. प्रत्येक तरान ह्या शुक्रार सुरू जावचे ह्या काकुतीच्या तेरसान हर एक दिसा एक तुमचे पेटिशन घाला. शुक्राच्या दिसा सगळ्या कुटुंबा खातीर आमी मागतले. तुमच्या कुटुंबात कितें समस्या आसा त्या दिसा प्रत्येक 3 ते 4 ह्या काकुतीच्या तेरसान सगळे तुमचे पेटिशन उबार मागा. कितली कुटुंबां ह्या दिसांनी हांव पळोवन आसा की झगडे, इराराय, बेजाराय आसकत काय त्या मागया आमी. म्हज्या मोगाच्या न्हू 16 तारीख एप्रिला राती म्हणा दैविकाचे फेस्त 17 तारखेर 16 दैवीक काकुतीची रात म्हळ्यार सगळी रात आराधन, मागणे, विशेष नायट विजील हे आसतले. म्हजी सुफिर्गस हांव जल्माल्लो गांव सेंट फिलीप नेरी चर्च बसरूरू. सेंट फिलीप नेरी चर्च बसरूरू गांवांत राती 8 वरां थावन सकाळी 6 वरां पर्यंत अर्घ वाकाणी, विशेष आराधन आनी मिसाचें बलिदान आसतलें. हांव आसतलो, फादर नॉयल आसतलो, फादर डॉनियस कार्डोजा आसतलो आनी दुसरे इतर पाद्री आसतले. त्या खातीर एकामेकाक सांगा सगळी रात आमी मागया दैवीक काकुती खातीर. कित्याक फेस्ताचो 3 वरां फांत्यार सगळीं आमी काकुदारा जेजू लागीं त्या पवित्र सक्रामेंत सोडवून जाल्ले मागया. त्या खातीर एकामेकाक मागया. तरणाट्यांनो आनी युवा जाणांनो एकामेकाक सांगा येया व्हडा संख्यान आनी सोम्याची सकत आमी अनुभव करया. एप्रिलाचे 28 ते 30 तारीख म्हणशेर इन्नर हिलिंग रेसिडेन्सी रिट्रीट आमची हांगा तुमी नंबर आसा सर्वीस टीम तातूंत तुमी कॉल करून या विचार येता. मेचे 26 ते 28 पर्यंत कपल्स रिट्रीट आसा तातूंत जॉयन जावं येता. जुनाचे 23 ते 25 विधवा खातीर विशेष रितीर आसा. त्या खातीर आतांच नोट करून दवरा. तुमच्या भुरग्यांक सांग कोणी विधव आसा जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक सांगा आमकां ह्या रितीर वचूंक आसा 23, 24, 25. तशें होली लँड टूर आसा. थोडीच नांवां आसात आमच्या लागीं आनी आमचे फिरगस करते आसा. 21 मे टू 31 मे पर्यंत हांगा नंबर आसा. त्या नंबरार कॉन्टेक्ट करा. म्हज्या मोगाचे न्हू मागया आमी सुमेची वर्ती सकत आयचो दीस तुमचो नंदन जालो, आशिर्वादीत जालो, बेसावळेन बरलो जावं दी. आनी हांव युकेंत आसल्या वेळार तुमी जायते लोकांनी मागला. तुमकां देव बरें करूं आनी तुमचे खातीर विशेष हांव मागतलो. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव प्रसिल्ला. हांव दुबयतावन उलयतां.
म्हणजे एका कस्टमराचे भुरगे हुशार नातरले आनी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेले आनीक मागूंक सांगले आनीक ते भुरग्याची कंडिशन मातसो क्रिटिकल आसले त्या खातीर ब्रदर प्रकाशान म्हाका उतर दिले त्या उतरा प्रकार आमी रिपीट करतले हांव आनीक बरें जाल्यार हांवें साक्ष दिता म्हणून सांगून सांगले त्या भुरग्याक एकच दिसा भितर आयसीयूंतल्यान भायर काडले आनी त्या खातीर हांव देवाक काळजांत अर्गां दिता आनी लेट करन लेट दिवन साक्ष दिल्ल्या खातीर पश्चाताप पावता. Thank you, brother. Praise the Lord. Alleluia, alleluia, alleluia. Praise the Lord. I am Sanidra. I am here to give my testimony of my husband. First of all, I am very sorry for giving my testimony late. My husband had a severe pain in his chest, left side, and we were very afraid. We rushed him to the hospital and kept on praying for his normal report. And by God's grace, all the reports were normal. Nothing to worry. After few months, same thing was repeated. At that time, he was watching 3 o'clock Divine Mercy prayer. Again, he started saying that he is having a severe pain in the left side of his chest, leg and hand. At that time, we all were afraid and all the symptoms were of heart attack. And we wanted to take him to the hospital at that time. But he did not move from his chair. He kept on praying till the prayer gets over. And we all prayed for him in front of the sacrament. And after the prayer, we took him to the hospital with that same pain. Doctor did the blood test, echo and ECG were removed. Again, everything was normal. For this, I thank and praise Lord God for His wonders in our life. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. And I also thank all the people in this prayer group with good health and wisdom. May God bless them always in their work to proclaim the Word of God to every corner of this world. God bless you all and your family members. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. हांव शर्ली नेदरलँडांतल्यान हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. थोडे म्हयने पयल्या म्हजे घोवाक नेदरलँडांत काम जालें आनी हांव म्हजी घोव आनी म्हजे 2 भुरगे नेदरलँड येवन पावल्यो. एका म्हयने मुस्तर आमी एक हॉटेलांत रूम करून रावून आसल्यो आनी फॅमिली भुरगीं आसले खातीर आमकां जालें तितलें एकी रेंटाचें घरा मोग जावंक आसलें. मात्र न्ही आमकां भाड्याचें घर मेळोवंक मस्त कश्ट आसले. तर आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें, Psalm 46:1 आनी Psalm 40:13. आमी सदांच रिपीट करनासल्यो आनी 2च दिसान आमकां रेंटाक बरें घर मेळ्ळें. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव लॅन्सी फर्नांडीस मणिपाला पर्काळांतल्यान उलयतां. देवान म्हाका केल्ल्या बरेपणाची टेस्टमोनी दिवंक आशेतां. हांव 1.5 वर्सां सकाळी दनपारां आनी रातीचे मागण्यांत भाग घेता. पयलो म्हज्या पुताचे पयले कोरोना आसले, जेजून 4 दीस भितर गूण केले, ताका अर्गां दिता. दुसरो म्हजे सुनेचे वाता जाल्ले, पांय सूज आसले, 1 हप्ते भितर जेजून गूण केले, अर्गां दिता. तिसरो म्हाका 6 म्हयने तावन उरी मूत आसले, जेजून गूण केली. चवथो म्हज्या पुताक पाट भोंवून गेल्ली, 3 म्हयने भितर गूण केली. आनी वर्ड ऑफ गॉड ब्रदरान दिल्ल्या मागणे आमी दीस रात मागणे करताली.
आम्ही त्या मागण्यांत आमका मस्त बरेपण मेळ्ळा. पांचवो, आमच्यो घरा लागींचे भाऊ भयणीक बरे भलायकी मेळ्ळा अर्गां दिता. ह्या मागण्यांतवन म्हाका बरे मस्त उपकार मेळ्ळा. हे मागण्यांत भक्तिपान म्हजे ते जोडयल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरे करून दी. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.